आठवड्याचो जो बाजार भरता ताका अजून मान्यताय दिल्ली ना. बुधवारा दिवचले बाजारांत भायरसून खुबशे वेंडर्स आयिल्ले. तांच्या मुद्द्यावेल्यान दिवचलेचे बाजारकार दिवचलच्या मुखेल अधिकाऱ्याक मेळ्ळे म्हूण दिवचलेचे मुखेल अधिकारी कबीर शिरगांवकरान म्हायती दिल्या. भायले लोक येवन बाजारांत दादागिरी करतात, मुन्सिपालिटीच्या अधिकाऱ्यांकडेनय वाद घालतात, बरी वागणूक दिना म्हूण दिवचलच्या बाजारकारांनी सीओच्या कानार घाले. आरडीएक्स खातीर दिवचलच्यान चंदू मांद्रेकर. अरे, तुझ्या आंगार कोण तरी येयलो. तुवें म्हाका कितें तरी इन्फॉर्म केला तुवें? सर, सकाळी आमी तुम्हाला सांगितलं. कितें रिटर्न कित्याक घेवना तुवें? कंप्लेन कित्याक घेवना? बरें, तुमची रोल कितें आहा तो खबर ना तुमकां? कोण तुमच्या आंगार येता, ऑन ड्युटी तुमचेर अटॅक करता, काय भंय ना, हें ना तुमकां? म्हाका रिटर्न ती एक कंप्लेन. तुवें कित्याक घेवना? आमी सर उलयली जायती. आगो, उलोवन कितें जाता? आनी मागीर ते स्टॉप जाले आमचे लेबर. स्टॉप जालें कितें ते? They are giving you direction आनी तुमी ओगी रावता. कंप्लेन कित्याक घेवना? दिता सर, सर. मार्केटात कितें घडटा, कितें जाता, कितें तरी तुवें सांगपाक जाय मरे म्हाका. अटॅक केलो तुजेर? अटॅक केलो म्हणजे माझ्याकडे हुज्जत घालपाक लागलो सर. हेंचेच कशें काडटा, हेंचे लोकल लोकांचे कित्याक काडिना अशें म्हणपाक लागलो. तो एक नांव. भायलेच आसा ते, नांव बी ते कोण सांगना सर. तुमी ओगी कित्याक रावता, म्हाका काय कळना. कितें खातीर ओगी? पयलें म्हणजे सर, आमचे कडेन लेबर. आगो आयक, तुका ओगी कित्याक रावता? तुका कंप्लेन दिवपाक लेबर जाय? ना सर, कंप्लेन आमी. तुजेर कोण अटॅक करता, तूं युनिफॉर्मान आहा, तुजेर अटॅक करता, तूं ओगी रावता. म्हाका एक फोन सुद्दां करुना तुवें. सिटी सांगता म्हाका. आमी काल एक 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 हे जालो थंय, मॅडमीचो हल्लो करूंक लागलो, ते हेजेर हे करूंक लागलो म्हणून आमी आयज म्हटलें शिवू कडेन या आनी सबंद रस्त्यार लोक बसता तांकां मार्केटान हाड अशें म्हणून सांगपाक आमी येयल्ले आयज आमी. तेन्ना तेंच्यांनी एक्शन घेवचें घरा शिवून. तुमकां कितें त्रास जाला? आमकां त्रास जाला, आमकां वयर गिरायक येयना अजिबात येना. सभोवती लोक बसता आनी आमकां गिरायक येयना काय. गाडी गाडी हाडून येपार लायता आनी आमकां कोण हेवटेन पळयना. आमी येपार घेवन घेवन भायर उडयता आनी भायले येता ते दादागिरी करता. ते आमकां "तुम्ही कोण?" अशें म्हणटा. काल मॅडमीच्या आंगार गेले, तेच्या हेच्या आंगार गेले. "तुम्ही कोण इजरोवपाचा?" म्हणटा आमकां. "काय करूंक शकना तुमी" म्हणटा. आयज तर आमी तांकां चान्स दिलो जाल्यार गोंयकार आमी कित्याक उपयोग? गोंयकार काय उपयोग ना. ते म्हणटा कितें, "आ मॅडम ती येतली, सांगतली, वयतली, आमी लायतली परत." अरे, कित्याक लायले? आतां ते मुन्सिपालिटी कोण हें करता म्हणजे काय ना, मुन्सिपालिटी किंमत ना. आमी किंमत दवरला, तेंच्यांनी दवरूंक ना भायल्या लोकांनी. वेंडर्स जे आसा ते येयलेले म्हाका मेळपाक म्हणून आनी तेंचे थोडे ग्रिवियन्सीस आसलेले. विकली मार्केट जो आहा पळय, तो अजून अलावड केल्लो ना. District administration is not allowed weekly market. So काल विकली मार्केटाक खुबशे वेंडर्स येयलेले फ्रॉम अदर स्टेट्स, कर्नाटकासून खुबशे येयलेले आनी आमी एक ड्रायव्ह केलेली की we should not be allowing any vending activities on the weekly market. So तोच इश्यू डिस्कस जालेलो. We have given directions to the MIs to ensure that no weekly market is operational. आनी वेंडर्सांचे कितें इश्यूज आहा पळय विथ रिगार्ड्स टू भायले कोण येता, त्रास जाता, I have asked the MI to address those issues. आणि ते अशें आतां कितें जाता पळय इन्सिडेंट, ताजेर तुमचे कितें एक्शन बी तुमी घेतले ताजेर? नो, म्हाका आतां काल सांजचें कळ्ळां की that M I कडेन कितें अल्टरकेशन जाल्लेलें म्हणून. So I asked the MI to give a written complain in this regard, take necessary action. ह्यान फुडें, ह्यान फुडें जर अशें इन्सिडंट जाले जाल्यार? नो, असले जर MIs are designated officers in the market. मार्केटीचें फंक्शनींग बीन कितें सारकें बरे भशेन चलपाचें काम एमआयचें आसता. So if the vendors or for that matter anyone in the market is creating a ruckus or having fights with the MI, that would be dealt with seriously. There wouldn't be any leniency. Thank you.